विधानसभेचे सप्तकाचे अर्थसंकल्पी अधिवेशन 27 मार्च सावन सत्तरींतल्या 4 पंचायतींक कोयरा विल्याच्या प्लांटा खातीर सरकारी सुवातींक मंत्रिमंडळाचो बावटो, सोलर धोरणात दुरुस्ती, मुख्यमंत्री उलयलो। आग्वाद किल्ल्याच्या संग्रहालय वाठारांतले वादग्रस्त बार निमाणे बंद, सुटके झुजाऱ्यांनी आवाज काडल्या उपरांत एक्शन, बार्राक लायसन दिले कोणे, मुख्यमंत्री म्हणटा पळयता। म्हादयचो इश्यू सोडोवंक सत्तरीकारांक भायल्यांची गरज ना, आरजीच्या जलयात्रे आड मोल्ले होंडा पंचायती उपजिल्होधिकाऱ्याकडेन आमदार विश्वजीत खै इश्यू सोडोवंक सक्षम। म्हादय खातीर सत्तरीच्या आमदारांनी जागृती करूंक जाय आशिल्ली, तांणी करूं ना, आमी करता, आमच्या 10,000 मतदारां खातीर करता, आरजीची जाप, यात्रा आडकली उपजिल्होधिकाऱ्याच्या कोर्टात। हेर राज्या परस गोंयांत गाडयांचे प्रमाण मायज, ड्रंक अँड ड्रायव्ह, येरादारी कायदे पाळिनात म्हूण अपघात वाडटात, मुख्यमंत्री म्हणटा पीडब्ल्यूडी येरादारी खात्याचो उपाय काडूंक चल्ला अभ्यास। क्रिस्तावांचो प्राचिताचो काळ लँड सीझन सुरू, गोंयच्या क्रिस्तांव इगर्जींनी एश वेनसडेच्या मिसान वांटेकार, इस्टर मेरेन 40 दीस प्रायश्चिताचो काळ। हणजूण पुलिसेची 2023ची सगळ्यात मोठी ड्रग्ज धाड, शिवोले मार्ना एका विलात केटमायन चरस धरून 25 लाखांचे ड्रग्ज जप्त, ड्रग्ज दिल्ली सावन कुरियरान गुजरात्याक धरलो। दाबोळे ग्रेड सेपरेटर ते वेर्णा जंक्शन मेरेन फ्लायओव्हर, इलेक्ट्रीक बसी, बस स्टॉपाचे आधुनिकरण, मागण्यो घेवन माविन चल्लो गडकरीक मेळूंक, फ्लायओव्हर 650 कोटीचो। मॉडिफायड टू व्हिलरा आड ट्रॅफिक सेलाची कारवाय, मॉडिफायड सायलन्सर लावन लोकांक त्रास करपी 41 बुलेटी ताब्यात, मोहीम चालूच, ओरिजिनल सायलन्सर लायात, पुलिसांचो उलो। पणजे पाट्यार मिनी बसीत विद्यार्थिनीचेर बलात्कार करपाच्या केसीत ड्रायव्हर चंद्रशेखर लमाणी आड पणजे कोर्टात 110 पानांचे चार्जशीट, 25 जाण साक्षीदार। देशात कोविडाच्यो नव्यो 120 केसी, ऍक्टिव्ह केशी 1916, गोंयांत नव्यो 2 केसी, ऍक्टिव्ह केशी 9। रस्त्याकडेचे बेकायदेशीर लँड फिलिंग बांदकामाचेर बडी, 48 वरां भितर एक्शन घेवची, सुवात आशिल्ली तशी करूंक लावची, जिल्लोधिकारी, उपजिल्लोधिकारी, मामलेदार फ्लायिंग स्क्वॉडाक वर्द। हायवे विस्तारात भोमा कुणय वाठारांतल्या गाडयेकारांच्या पोटा पाण्याचो, घरा वतल्यांचो विचार जातलो, हायवे ऑथॉरिटी दितली प्रेझेंटेशन, थळावो आमदार मंत्री गोविंदाचे उतर। मोरजे फूड अँड कल्चरल फेस्टिवलाक प्रचंड प्रतिसाद, फुडल्याय वर्सा हो महोत्सव मांद्र्याच, पर्यटन मंत्र्याची घोशणा, हरमल दर्यावेळेर एप्रिलान रापणकाराचें फेस्त। फेब्रुवारी सावन लागू नव्या टॅरिफ अर्दी प्रमाण ब्रॉडकास्टरांनी वाडयलो प्रेस, केबल ऑपरेटरांचो विरोध, ब्रॉडकास्टरांनी वडयली चॅनलां बंद, केबल ऑपरेटर्स दरवाडी आड मागता लोकांचो तेंको। शिवसेनेचे नाव चिन्ह एकनाथ शिंदे गटाक दिवपाचो वेंचणूक आयोगाचो निर्णय रद्द करचो, आदी स्थगिती दियात, उद्धव ठाकरे सुप्रीम कोर्टात केस आज सुनावणेक। जापानी टुरिस्टांक लुटपी टोळयेक गोंय पुलिसांनी धरली, 3 जाणांक अटक, कोचीन आनी जयपुरांतल्यान उखल्ले, 9 लाखाची तोपी, पुलीस सोदता मास्टरमाइंडाक। तुर्कीन चौथो भूकंप, भूकंपाची ताक 6.8 रिक्टर, 2 विनाशकारी भूकंप येवन 3 सप्तक जाले, सोद बचाव मोहीम अजून चालू, सोंपिल्ल्यांचो आंकडो 48,990। युक्रेनातले परिस्थितीक पश्चिमी देश जबाबदार, युक्रेन इव्हॅक्युएशनाच्या वर्सपूर्ती निमतान पुतीन उलयलो, अंतर्गत वाद संवसारीक करतल्यांचे कितें ते दाखोवपाची पुतीनाची शिटकावणी। मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते 300 पॉयंटांनी पडले. सेन्सेक्स 60,000 वयर, निफ्टी 17,800.